कितलेशेच अजून आसात आनी कितलेशेच जगाच्या फाटीर व्हडले व्हडले ऑर्गनायझेशन व्हडले व्हडले इन्स्टिट्यूशनान बरे बरे जाग्याचेर काम करतात। आनी आयज जेन्ना हो मेनन हो वायस चान्सलर जेन्ना अशें स्टेटमेंट करता तेन्ना ताचो निशेध हो जावपाक जाय। फक्त तुम्ही गोंयकारांक थंय कामाक घेता म्हणून जर आमचे रँकिंग देंवता जर तो म्हणटा NRF रँकिंग जर देंवता म्हणटा हें फूल चुकीचें आसा। वायस चान्सलरा कडेन आमी तेका विचारपाक सोदता की तुज्या कडेन कसलो डेटा आसा, कसलो सायंटिफीक एविडन्स आसा की गोंयकारांक घेता तुमी म्हणून युनिव्हर्सिटीचे रँकिंग देंवता हें तेणें दाखोवचें, हें प्रेझेंटेशन तेणी करचें। लोकांकूय कळपाक जाय की गोंयकार जो युनिव्हर्सिटीन काम करता तो लायकीचो आसा काय ना तो, कित्याक आमकां तरी दिसता आर्जीक तरी दिसता जो आमचो गोंयकार थंय काम करता तो लायकेचो आसा आनी मेननाक जर दिसता ते लायकेचे ना आनी फुडें जे गोंयकार रिक्रूट करतले ते लायकेचे नासतले आनी तांकां लागून गोंयकारांक लागून हो रँकिंग देंवता जाल्यार हें चुकीचें आसा। रँकिंग देंवपाक भरपूर गजाली रिस्पॉन्सिबल आसा। भितर युनिव्हर्सिटीची इंटरनल इनएफिशियन्सी आसतली, मागीर डिपार्टमेंटल जो रिसर्च वर्क आसतलो तो आसतलो, मागीर जो रिसर्च करता तांकां जो सपोर्ट दिवपाक जाय तो सपोर्टाक लागून आसतले, लायब्ररीचो जो अंडरयूज जाता ते आसतले, अशे भरपूर गजाली आसा जेका लागून हे रँकिंग देंवता आसतले। विदाउट एनी प्रॉपर स्टडी ऑफ विदाउट एनी एविडन्स हो स्टेटमेंट करप हो चुकीचो आसा आनी हो स्टेटमेंटूय केला तेणी जाल्यार तो बेश्टो करूंक ना। आयज कितें जालां तुमी पळयता तो NIO जावं तो गोवा शिपयार्ड जावं आनी आतां ही गोवा युनिव्हर्सिटी हे सगळ्यांचे जे हेड जे आमी व्हरून बसयला हे सगळे भायले आनी हे भायले जे हेड आयज गोंयांत येवन बसलात पळय हांकां आपल्या लोकांक थंय भरपाक जाय आनी म्हणून हांकां गोंयकार थंय कामाक नाका म्हणून हेंच्या पोटांत दुखपाक लागता। हो जो मेनन आसा हो केरळाच्यान येयला, गोंयांत रावला, इतली वर्सां तो आतां युनिव्हर्सिटीन आसा, पूण कोंकणीक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय हे तेज्या मनांत ना, गोंयकारांक रिस्पेक्ट दिवपाक जाय हे तेज्या मनांत ना, गोंयकारांक युनिव्हर्सिटीन तुच्छ लेखप, भायल्यांक प्रिफरन्स दिवप हे सगळें काम सद्या युनिव्हर्सिटीन चल्ललें आहा। आनी आमी जेन्ना भायले म्हणटा आमी जेन्ना आउटसायडर म्हणटा तेन्ना आमकां क्वेश्चन घालतात की आमचेच गोंयकार क्वेश्चन करता की तांकां तुमी भायले कित्याक म्हणटा, आउटसायडर कित्याक म्हणटा, आमी तांकां ब्लेम कित्याक करता। ब्लेम ह्या कारणाक लागून करता कित्याक ते गोंयांत येतात आपले करियर करपाक, पूण आपले करियर करता आसतना ते गोंयकारांचे करियराची वाट लायतात, गोंयकाराच्या फ्युचराची ते वाट लायतात आनी आपल्या स्टेटींतल्यान लोकांक हांगा हाडटा, आपणाक जाय तांकां गोंयांत हाडटात आनी तांकां बरी बरी पोजिशन दितात, तांकां वयर काडटात आनी गोंयकारांक आमच्या सायडलायन करतात, गोंयकारांक आमच्या शिकोवन घरा बसपाक लायतात। आनी आतां तसोच मास्टर प्लॅन ह्या मेननान केल्लो आसा। हे मेननाक जाय गोंयचे डॉमिसायल ह्या युनिव्हर्सिटीन जॉबाक लागून जे 15 इयर्स डॉमिसायल लागता ते डॉमिसायल काडपाचे म्हणून तेका तशें दिसता आनी तेका लागून एक कारण तो सांगता। आनी डॉमिसायल काडले म्हणजे ऑटोमॅटीक कोंकणी लँग्वेजीचे जे क्रायटेरिया आसा कोंकणी आनी प्रिफरेबली मराठी हे दोनूय लँग्वेजी काडून उडोवपाचे तेज्या मनान आसा आनी हो मास्टर प्लॅन तेणे आतां तयार केल्लो आसा। आनी हे केले आसतना तो कितें करता अशें कितें तरी न्यू सब्जेक्ट्स तो हाडटा जे गोंयांत केन्ना शिकोवपूच ना, युनिव्हर्सिटीन केन्ना शिकोवपूच ना अशें ते इंट्रोड्यूस करपाक सोदता सो दॅट तेजे जे मनीस आसा तांकां हांगा एकोमोडेट करपाचे। आनी हो सगळो प्री प्लॅन्ड आसा। आमी डायरेक्ट आरोप लायता की आपले हे जे पोजिशन्स आसा हे ऑलरेडी कोणाक दिवपाचे ते थारलेले आसा, हेंच्यांनी थारयल्ले आसा, गोंयकारांक सायडलायन करून आपल्या मनशांक भितर घालपाक लागून नवे नवे कोर्स इंट्रोड्यूस करपाचो षडयंत्र कॉन्स्पिरसी हांगा चल्लेली आसा आनी ते आपल्या लोकांक हांगा भरतले आनी गोंयकारांक सायडलायन करतले। ही युनिव्हर्सिटी ही स्टेट युनिव्हर्सिटी गोंयच्या राज्याच्या आमच्या बजेटाचेर आनी फंडाचेरय चलता। ही युनिव्हर्सिटी गोंयांत इतल्याक लागून केल्ली की आमच्या गोंयकारांक थंय शिकपाक एक मिडियम मेळचें, गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंट मेळचें, त्या युनिव्हर्सिटीन गोंयकार तयार जावचे आनी फुडें वयचे म्हणून। पूण आयज हीच युनिव्हर्सिटी हो मेनन
हीच युनिव्हर्सिटी एक नॅशनल रिक्रुटमेंट एजन्सी कशी यूज करपाक सोदता, जे सगळ्या डॉमिसायल काढून सगळ्या भायल्या लोकांक गोंयांत घेवपाक हांगा युनिव्हर्सिटीन घेवपाचे आनी एक ऑल इंडियाची युनिव्हर्सिटी कशी वागोवपाची. आयज जेन्ना हांव म्हणटा की गोंयच्या भुरग्यांक घेता डॉमिसायल दवरला म्हणून रँकिंग देंवता, हो जो गोंयचो इन्सल्ट आसा, गोंयच्या भुरग्यांचो जो इन्सल्ट करता, जाल्यार असे कितलेशे स्टेट्स आसा ज्या स्टेट्स राज्यांनी डॉमिसायल आपल्या आपल्या युनिव्हर्सिटीन दवरलेले आसा. ते महाराष्ट्र जावं, वेस्ट बेंगाल जावं, कर्नाटका जावं, कितलेशेच असे स्टेट्स आसा जेतून डॉमिसायल आनी तेंचे रँकिंगूय बरें आसा. आयज हे आपले कमी लिपोवपाक लागून, आपले इनएफिशियन्सी लिपोवपाक लागून आयज ते गोंयकारांचेर घालता की गोंयकारांक घेता म्हणून रँकिंग देंवता. आयज जे आमचे रँकिंग आसा ते B++ आसा, ते दिसान दीस देंवत आसा. ते कित्याक देंवता? कित्याक हेंचेर शिक्षणाचेर, शिक्षण आमचे जे सिस्टम आसा तो इम्प्रूव करपाक लागून, हेंची एफिशियन्सी इम्प्रूव करपाक लागून हेंचो अजिबात भर ना. हेंकां फक्त थंय आपल्या लोकांक रिक्रूट करपाक जाय. जशें गोवा शिपयार्डान जाता, जशें NIOन जाता, तेंच काम हे हांगा करपाक सोदता. म्हणजे गोंयचे पयलींच म्हटल्यार गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडत आसा, शिकलेले भुरगे बेकार आसा, आनी स्पेशली आयज जेन्ना युनिव्हर्सिटी नवीन कोर्स हाडपाक सोदता तेन्ना आमचो मेननाक एक सिंपल क्वेश्चन आसा की गोंयांत आयज जे युनिव्हर्सिटीन इतले कोर्सीस चलता, ते कोर्सीसांत जे भुरगे पास आउट जाता, एवरी इयर जे पास आउट जाता, त्या भुरग्यांचो डेटा, ते भुरगे खंय कामाक आसा, ते भुरगे एम्प्लॉयबल जाला काय ना, ते एम्प्लॉयड आसा काय ना, काय ते घरा बेकार आसा, हेचो अभ्यास आनी हेचो डेटा आनी हेचो सर्वे युनिव्हर्सिटीन केला काय, हो पयलीं ते आन्सर दिवपाचो. आयज इतले जे कोर्सीस आसा भितर एका तरी एक खंयच्याय तुमी फॅकल्टी खंयच्याय सब्जेक्टाच्या भुरग्यांक तुमी दिवपाक जाय आसले की हेचेर तुमी अभ्यास करा म्हणून, हो डेटा तुमी मेंटेन करा म्हणून. आसा आयज डेटा, युनिव्हर्सिटी कडेन डेटा आसा. हांव मेननाक चॅलेंज करता की तेच्या कडेन जर हो डेटा आसा, जे कोर्सीस ते शिकयता त्या कोर्सीसांच्यान भुरगे एम्प्लॉयड आसा काय ना, आयज ते बेकार आसा काय कामाक लागले, हो डेटा तेणी आउट करचो, आपल्या वेबसायटीचेर, गोवा युनिव्हर्सिटीच्या वेबसायटीचेर घालचो. जेन्ना एक्झिस्टिंग कोर्सान तुम्ही भुरग्यांक एम्प्लॉयबल करपाक शकना, कामां दिवपाक शकना, जाल्यार न्यू तुम्ही जे सब्जेक्ट हाडपाक सोदता ते कोणाक लागून? फक्त तुमच्या मोठ्यान पासून काडून उडोवपाक सोदता. म्हणजे हेतून कितें आहा? प्री प्लॅन जॉब खंय तरी फिक्स जाल्ले आहा. कोणाच्या भाच्याक, कोणाच्या मामाक, कोणाच्या आनी कोणाक, चुलत्याक, सगळ्यांक जॉब हे फिक्स जाल्ले आहा. आनी हे केरळाच्यान, महाराष्ट्राच्यान, गुजराताच्यान आनी खंयच्या भुरगे हांगा येतले आनी ते हांगा जॉब करतले आनी आमच्या भुरग्यांनी जे कोंकणी उलयता, आमचे गोंयकार आसा, आमच्या गोंयकारांनी हेंची तोंडां पळोवपाची. आनी हे केन्ना जाता? जेन्ना अशे भायले लोक येदे व्हडल्या व्हडल्या पोजिशनाचेर बसता आनी ते गोंयकारांचेर अत्याचार करता. कित्याक तांकां ह्या मातयेचो मोग ना, ते हांगा येयला गोंय एक्सप्लॉयट करपाक. हांव म्हणटा डायरेक्ट हो डॉक्टर, हो मेनन कोण आसा पळय, हो वायस चॅन्सलर, हो येयला गोंय एक्सप्लॉयट करपाक. हिने आपले करियर केले आनी कितलेच जाणांचे करियर घडयला आसतले भायल्यांचे गोंयांत येवन. आनी आतां तो गोंयकारांक काबार करपाक सोदता. गोंयच्या भुरग्यांचे जे ड्रीम्स आसा युनिव्हर्सिटीन काम करपाचे, युनिव्हर्सिटीन काम करून भुरग्यांक फुडल्या ट्रेन करपाचे, गोंयकारांक ट्रेन करपाचे, ते जे ड्रीम आसा ते तो काबार करूंक सोदता. आनी हे खंयसरूच जावपाक जायना. आतां आमकां कळोन येयला की आयज, फाल्यां आनी परवां नॅकाची जी टीम आसा ही गोंयांत पावली आहा म्हणून. आनी ही टीम गोंयांत पावोन आतां गोंयचे आमचे जे ग्रेडिंग सिस्टम आसा, आमच्या युनिव्हर्सिटीची जी ग्रेडिंग आसा, तेका लागून हांगा 3 दिसाचो तेंचो शेड्यूल आसा गोंयांत आनी गोवा युनिव्हर्सिटी वांगडा मिटिंग्स आसा. हे अजून कोणाक खबर ना, हे आवड जावंक ना. हे पब्लिकान म्हाका दिसता हेच्या बद्दल वायस चॅन्सलरान अजिबात खंयसरूच कोणाक सांगलेलें आमी तरी आयकोंक ना. आता जेन्ना ही टीम येता तेन्ना ते टिमी वांगडा जे पब्लीक आसा तेंकांय इंटरॅक्शन करपाक मेळपाक जाय. जे पयलींचे स्टुडंट आसा ते स्टुडंटांकूय उलोवपाक मेळपाक जाय. बाकीचे दुसऱ्या जाग्याचेर वचोन तेंच्यांनी इंटरॅक्शन करपाक जाय. जाल्यार हे हो डॉक्टर मेनन कित्याक लिपोवन दवरपाक सोदता? रिजन कितें? ही नॅकाची जी टीम येता ती टिमी बद्दल हे सिक्रेसी कित्याक मेंटेन केला? कितें लिपोवपाक सोदता?
जेन्ना नॅक येता तेन्ना तांकां फूल प्रेझेंटेशन करचें पडटा, दाखोवचें पडटा आमची युनिव्हर्सिटी कशी आसा, आमची तयारी कशी आसा, कितें आमी करता, खंय आमचें चुकता, खंय आमी बरें करता, सगळें दाखोवचें पडटा. आनी तेचेर ते पॉयंट्स दिता आनी त्या पॉयंटा वयल्यान ते ग्रेडींग पडटा, जे आयज आमकां B++ ग्रेडींग पडलेलें आहा, म्हणजे आमचें ग्रेडींग दिसान दीस देंवत आसा. आयज येदी व्हडले आमची असेंब्ली आसा, ह्या असेंब्लीचे MLAs आसा, आमचो आमदार आसा, तशे बाकीचे आमदार आसा. आयज तांकां घेवन हेचें प्रेझेंटेशन जालां काय? बाकीचे जे आमचे रिसर्च करपी स्कॉलर्स आसा, जे गोवा युनिव्हर्सिटीच्यान पास आउट जाला, तांकां तेंच्या वांगडा हेचें डिस्कशन जालां काय? आयज जे आमचे बाकीचे भायर जे आमचे कामाक आसात, आमचे जे गोंयकार स्कॉलर जे भायर आसात, आयज तांकां घेवन तांकां इन्वायट करून गोंयच्या युनिव्हर्सिटीची ग्रेडींग कशी वाडयतले हेचें डिस्कशन जालां काय? तांकां गोंयांत हाडून तांकां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी दिवन गोंयच्या भुरग्यांक तयार करपाचो टास्क तांकां दिला काय? काय आमचे गोंयकार हे युजलेस, गोंयकारांची युनिव्हर्सिटीन करपाची लायकी ना म्हणून अशें इनडायरेक्ट स्टेटमेंट करून डॉमिसायल भायर काडून कोंकणी लँग्वेजीचें कंपल्शन भायर काडून भायल्या लोकांक घेवन फक्त रँकींग वाडटले ही स्वप्नां दाखोवन, हे ड्रीम दाखोवन आमच्या फ्युचराचेर हात घालप हे कितले सारखे आसा? हो मेनन जो कॉन्स्पिरसी आयज करता पळय, हेका ही आमी करपाक दिवचे ना, तेका वॉर्निंग दिता आमी की असले कॉन्स्पिरसी करून गोंयच्या भुरग्यांच्या फ्युचराची हत्या तूं करूं नाका, गोंयच्या भुरग्यांचे ड्रीम काबार तूं करूं नाका. युनिव्हर्सिटी आमची, ह्या युनिव्हर्सिटीक गोवा सरकार फंड करता. तूं फक्त NRF रँकिंगाच्या नांवाचेर डॉमिसायल काडपाक शकना. तुजी खंय इनएफिशियन्सी आसा, तुज्या डिपार्टमेंटाची खंय इनएफिशियन्सी आसा, हेचेर लक्ष दी. आमच्या गोंयच्या बऱ्या बऱ्या स्कॉलरांक इन्वॉल्व करा, तांकां हाडा, जाय जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टाचेर तांकां घेया, 5-5, 10-10 वर्साच्या टर्माक लागून तांकां घेवन युनिव्हर्सिटीचें रँकिंग वाडया. युनिव्हर्सिटीचे खंय चुकता, कितें चुकता हे अंडरस्टँड करून घ्या. फक्त ती रिक्रुटमेंट एजन्सी कशी करूं नाका आपल्या सोयऱ्यांक, तुमच्या भाच्याक, तुमच्या चुलत्याक, तुमच्या पुतण्याक आनी कोणाक घालपाक ती एजन्सी करूं नाका प्लीज. तुम्ही सगळी डिपार्टमेंटां, सगळे गोंयचे सगळ्यांक व्हडले व्हडले इन्स्टिट्यूशन तुम्ही दिल्ले आसा. ते MPD जावं, ते मागीर गोवा शिपयार्ड जावं, ते NIO जावं, ते पोस्ट ऑफिस जावं, सगळे तुम्ही दिल्लेले आसा. आनी ही युनिव्हर्सिटी एक उरल्या पळय, ही दिवं नाका, ही आमची, ही गोंयची, ही गोवा युनिव्हर्सिटी गोंयच्या सरकाराची. आनी हेचेर CM प्रमोद सावंत अजून ओगी आसा, तेचो येदो व्हडलो स्टेटमेंट येता आनी CM एज्युकेशन मिनिस्टर CM प्रमोद सावंत हेचेर एक स्टेटमेंट काडिना. तेणे वॉर्न करपाक जाय. जेन्ना CM व्हडल्या व्हडल्या मिटिंगेक सांगता की स्वयंपूर्ण गोंय करपाक जाय, गोंयकारांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक जाय, गोंयकार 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 करता, ते डिफायन करिना ते सोड. हांगा तुजो व्हायस चॅन्सलर जो तुज्या अंडर येता, तो व्हायस चॅन्सलर स्टेटमेंट करता की डॉमिसायल काडपाक जाय, आनी CM प्रमोद सावंत हेचेर ओगी आहा, एक स्टेटमेंट पासून करिना. हेचो मिनिंग कितें? की तुमकां वयल्यान खंयच्यान तरी सेंटराच्यान हें येयलां आसतलें, ऑर्डर येयलां आसतली की भायल्या लोकांक आप आपल्या कोणाचे MPचो भाव आनी कोणाचो कोणाक हांगा भितर घाला, तुमी कोणाचो चेडो कोणाचे चेडूं तांकां भितर घाला आनी गोंयचे युनिव्हर्सिटीचे जॉब काडून विका म्हणून. हे खंयसरूच जावपाक जायना. हेचो आमी निशेध करता. आमी चॅन्सलराक ताका वॉर्नूय करता की जर तूं दिसता तुका डॉमिसायल काडटलो तूं आनी तुज्या कडेन शक्य आसा तें जावपाक आमी दिवपाचें ना. आमच्या वांगडा आमचो MLA विरेश बोरकर आसा. आयज हांव मागता विरेशा कडेन, कित्याक तो युनिव्हर्सिटीच्या सायडीच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीत तो रावता. तो जेन्ना असेंब्लीन आसता, जेन्ना हे फंड जेन्ना डिस्कस जाता तेन्ना ते अप्रूव हे सगळे MLAs करता, असेंब्लीज करता. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी फंड्सा बद्दल आनी युनिव्हर्सिटीच्या ह्या स्टेपा बद्दल ब्रीफ करचें. सगळ्याच भाव येवकार. आता जसे आमच्या अध्यक्षान मनोज परबान सांगले, आणि ह्या जो स्टेटमेंट जो व्हायस चान्सलरान केल्लो आसा डॉक्टर मेननान, हेजो निशेध आनी जे आयज तो म्हणटा की फॅकल्टी जे आसा ते भायरसून भरपाक शकता आनी डॉमिसायल जी डॉमिसायल तुम्ही पळयता कितल्याच स्टेटीन अजून पर्यंत आसा, जावं ती वेस्ट बेंगॉल आसूं, जावं ते गुजरात आसूं, जावं ते महाराष्ट्र आसूं, जावं ते केरला, जी व्हायस चान्सलरची होम स्टेट आसा, ह्या स्टेटीनी अजून पर्यंत हो जो डॉमिसायल क्रायटेरिया आसा हो अजून पर्यंत आसा.
हो जो डॉक्टर मेनन आसा एका पयलू म्हणजे त्याने आपणाची स्टेटीन वचून सांगपाक जाय आसलें आनी तेजे स्टेटीन समज हे सांगलेलें जाल्यार तेका कसलो बॅकफायर जातलो तो तेका कळटलो ना. कित्याक आयज अशें दिसून येता की माती मोव आसा पूण खणपाचें हो मिनन जो आसा तो एवरी टायम हेच्या पयलू एक स्टेटमेंट केल्लो तेणें तेन्नाय अशेंच करतालो तो की हांगा खंय आमी फाटीं उरल्या बिकॉज ऑफ डॉमिसायल हें म्हणून. आनी आतां परत एकदा स्टेटमेंट केला जो क्रायटेरिया हेच्या पयलू पासून जो आमचो NRRF रँकिंग जी आसा ही हेच्या पयलू पासून हाय आहली वयर आहली आनी तेन्ना होच क्रायटेरिया आहलो डॉमिसायलाचो जो क्रायटेरिया आहलो तेन्नाय आहलो. आनी आतांच कशें हें जालां जशें मनोजान पूर्णपणान एक्सप्लेन केलें की डिफरंट सिच्युएशन आसा डिफरंट एरियाज आसा खंय काम करपाक जाय आसलें रिसर्चाच्या सेक्टरान जावं प्रायवेट सेक्टरान डिफरंट सेक्टरान काम करपाक जाय आसलें हें जें काम आसा हें सारकें करूंक ना आनी तेका लागून खंय ना खंय हें आयज सकयल देंवल्या. पूण एक दिसून येता की गोंय सरकार आमचो बजेट जो आसा तो गोवा युनिव्हर्सिटीक दिता. आमच्या विधानसभेन ह्या बजेटाक एलोकेशन जाता आनी जे गोंय युनिव्हर्सिटीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूं जावं मेंटेनन्स आसूं जावं बाकीची कॉस्टिंग आसूं ही कॉस्टिंग गोंय सरकार दिता. जो आमचो टॅक्स पेयर मनी आसा हो पयसो आयज गोवा युनिव्हर्सिटी वयता. आनी हांगा हो वायस चान्सलर डिमांड करता की भायरसून आमकां फॅसिलिटीज जाय भायरसून हाडपाक जाय. म्हणल्यार जेन्ना स्वयंपूर्ण जो CM प्रत्येक वेळा म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय करपाक सोदता आमी आमच्या गोंयकारांक पयलो प्राधान्य दिवपाक सोदता आनी गोंयकारांक फुडें व्हरपाक सोदता. हितून उरलां आनी कितें गोवा युनिव्हर्सिटीक ह्या बजेटान 200 कोटी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक येयल्ले. जे डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट जो आसा म्हणजे डेव्हलपमेंट करपाक लागून इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हेकाच फक्त 200 कोटी घाले प्लस 100 कोटी एन्युअली बाकीचे जे आसा तेका ऑलमोस्ट 100 कोटी प्लस ह्या गोवा युनिव्हर्सिटीक मेळटा. आनी जेन्ना हो सरकाराचो पयसो जो आसा जो सरकार टॅक्स पेयर मनी आसा तो हेंका मेळटा तेन्ना गोंयकारांक म्हणल्यार गोंयकारांची प्रायोरिटी मेळपाक गोंयकारांक दिवपाक जाय पण तें दिवपाक सोदना. गोंयचे जे रिसोर्सीस आसा जागो आसा जावं बाकी जितले रिसोर्सीस ह्या गोंय युनिव्हर्सिटीक यूज जाता हे कित्याक लागून यूज जाता कित्याक गोंयच्या भुरग्यांचे खंय ना खंय बरें जातलें गोंयची जनतेचे गोंयकारांचे बरें जातलें आनी गोंयकारांक बऱ्या हितून कामां मेळटली धंदे मेळटले. पण हांगा अशें दिसून येता की गोंयकारांचे आयज मात्तूय चिंतिना. आयज हे जे चिंतता हे आपणाचे स्वताचे चिंतता. जशें एवरी टायम तांकां दिसता की आपणाचे खंयचे फॅमिली मेंबरांक हाडपाचें हांगा भरपाचें. जी क्रायटेरिया हे काडपाक सोदता ही स्वताच्या बेनिफिटाक लागून आसा. आनी आमी हांकां परत एकदां वॉर्न करता की बाबा तुमी फकाणां करची न्हू. आमी खूब ओगी रावले आतां ओगी रावपाचें ना. तुमकां कितें धडो शिकोवपाक जाय फूल धडो शिकयतले. कारण अशें जाल्लें आसा तुमी कोंकणीक पासून व्हॅल्यू दिना थंय जो हो वायस चान्सलर आसा इतली वर्सां आसा पण त्या कोंकणीक पासून व्हॅल्यू दिना. सो हितून अशेंच कळटा की बाबा हांकां मात्तूय पडलें ना. आयज गोवा युनिव्हर्सिटीन कितलेशे गांव दत्तक घेतल्या तितून आमच्याय मतदारसंघाचो एक गांव आसा. पण केन्नाच हांव बींग अ लोकल MLA म्हाका केन्नाच आपोवन हाडूंक ना जावं कितें करपाचें. आमी डेव्हलपमेंटल वर्क तुम्ही पळयता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी मतदारसंघात जावं विलेज पंचायतीत एक डिफरंट डेव्हलपमेंटल वर्क हे चालूच आसता. पण गोवा युनिव्हर्सिटी जेन्ना म्हणटा की आमी एक गांव दत्तक घेता आनी गांव दत्तक घेता आनी ते गांवाचे कितें उदरगत करपाची आसता ती उदरगत गेली खंय आनी कित्याक लागून करता तुमी कित्याक लागून म्हणटा कितलेशे गांव तुमी ऑलरेडी घेतलेले आसा दत्तक आनी त्या गांवांनी केला कितें तुमी हो एक व्हडलो प्रश्न चिन्ह आसा. कित्याक स्टेटमेंट आउट करता आनी आमी दत्तक घेतला तो श्रीपाद नायक म्हणटा आपणान गांव दत्तक घेतले ते गांव तशेंच आसा ते गांवांनी अजून पर्यंत काय जावना. आनी सेम थिंग गोवा युनिव्हर्सिटीन गांव दत्तक घेतले म्हणटा तेय तशेंच आसा. थंय गांवांनी तेंच्यांनी स्वता कांयच डेव्हलपमेंट करूं ना. सो गोवा युनिव्हर्सिटीन जेन्ना आमी बींग आमदार हांव आमदार बाकीचे जितले आमदार आसा त्या आमदारांक कॉन्फिडन्सान घेवं कित्याक गोंयच्या प्रत्येक काना कोपऱ्यांतल्यान आयज थंय तरणाटे भुरगे जे आसा ते शिकपाक येता. सो सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन कितें ना डिफरंट कितें करता कितें करपाक जाय हे मिटींग घेवन उलोवपाक जाय आसलें. आनी हे जे डॉमिसायल आसा हो एक व्हडलो क्रायटेरिया आसा हो व्हेरी इम्पॉर्टंट जेन्ना फॅसिलिटी आमी भितर घेता हो क्रायटेरिया पासून तुमी लोकांक सांगिनासा म्हणल्यार जे आमदारांकूच तुमी सांगिता आनी आपूण जाय तशें बनोवपाक सोदता. हितून अशें दिसून येता की हांकां वयरसून कितें दवा आसा हे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तेजो आजून पर्यंत एकूय स्टेटमेंट आउट जाल्लो ना की बाबा चल्लां तरी कितें गोंयांत गोंयकार उरपाक जाय काय हांकां भायल्यांकूच हाडून दिवपाचें. प्रत्येक वेळार तुमी भायल्यांक जाय तशी पॉलिसी करपाक सोदता. भायल्यांचे जे उदरगत आसा ती पयलू चिंतता आनी गोंयकारांक फाटीं उडयता. आनी गोंय उरतलें कितें आनी गोंयकार उरतले खंय. म्हाका याद येता की एक जो फॅकल्टी आसा तो फॅकल्टी एक वन ऑफ द बेस्ट म्हणूंक शकता कित्याक तो भायल्या स्टेटीन एक बऱ्या रिसर्च सेंटरान आसा. आनी जेन्ना तेणें अप्लाय केलें हांगा ह्या गोवा युनिव्हर्सिटीन अप्लाय केलें तेका हांगा घेवंक ना.
पण भायल्याक पयलू प्रिफरन्स दिलो. भायल्याक हे पयलू प्रिफरन्स दिता. म्हटल्यार जेन्ना कोण हांगा भितर काम करता म्हटल्यार आनी एक तो जो आसा तो एक्झिस्टिंग काम करतालो तेका हॅरेस करून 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 तेका मेमो काडून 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 तेका भायर काडलो. जो गोंयकार स्वता जावन त्या दुसऱ्याक खंय जाल्यार तेका त्या पोस्टाक भितर घालपाक जाय आसलो भायल्याक. सो अशें दिसून येता की ही गोवा युनिव्हर्सिटी आसा ही भायल्यांक लागून स्पेसिफिकली कायदे करपाक सोदता आनी ते कायदे इम्प्लिमेंट करपाक जे एक्सक्यूज दिता म्हटल्यार हे ब्लेम गेम घालता की बाबा डॉमिसायल आसा म्हणून आमची उदरगत जायना, आमचे जी रँकिंग आसा ती वाडना, ही कंप्लिटली फॉल्स आसा. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो प्रत्येक वेळार गोंयकारांची हित राखपाक उलयता आनी हो जो आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक गोवा युनिव्हर्सिटी एक गोंयचो सगळ्याकून मेन घटक म्हणूंक शकता. कित्याक हांगातल्यान कितलेशे बरे बरे जे रिसर्च जो आमचो रिसर्च आसा, IT आसा जावं डॉक्टरेट आसा हे सगळे भायर सरता. सो हो एक खूब इम्पॉर्टंट घटक आसा आनी आमी कशेंच खोपून घेवपाचे ना. आमी हेचो निशेध करता आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंता कडेन मागता की बाबा तुवें आपणाचें तोंड जे आसा तें उगडें करचें, तुवें हेजेर स्टेटमेंट करचो आनी तुवें सांगचें की बाबा हे कितें चल्लां सद्या गोवा युनिव्हर्सिटीन आनी आतवयर काडचें न्हू. कित्याक गोवा युनिव्हर्सिटी हांकां लागता तांकां लागता. गोवा युनिव्हर्सिटीक आमी पयसो दिता, टॅक्स पेयराचो मनी दिता. सो ह्या पयशाचो हिशोब जो आसा तो आमकां मेळपाक जाय आनी हेजो पूर्णपणे आमी निशेध करता. आनी हे समज फुडें हो मिनेन जो आसा तो फुडें करतलो जाल्यार आमी रस्त्यार येवपाक फाटीं रावची ना, आमी रस्त्यार येतले. थँक्यू. त्याने जो स्टेटमेंट केलो सो तोवूय एक भायलो सो तेणेन आपणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवप रँकिंग करप तेची तेच रिस्पॉन्सिबिलिटी त्यांनी आपल्याचेर घेवपाक जाय. वायस चॅन्सलर तो आसा तो काडटाना तो गोंयकारांचेर धुकलता पळय, हो गोंयकारांचेर इन्सल्ट आसा. म्हणजे हांकां कितें जालां भायल्यान जे येता पळय हांकां गोंयकारांक थर्ड क्लास ट्रिटमेंट दिवप, गोंयकारांक एक नालायक कशें ट्रिटमेंट दिवप, म्हणजे गोंयकारांची लायकीच ना अशें चिंतप आनी तेचो पिक्चर क्रिएट करप आनी आपल्या मनशांक भरप. हें तेजें चल्लां आनी हेचो हो जो तेणी गोंयकारांचो जो इन्सल्ट केला पळय एक्चुअली हेणी माफी मागपाक जाय गोंयकारांची. कित्याक हेच्या पयलीं गोंयकार हेचो रँकिंग वयर आसलो तो देंवला कित्याक हेचे इंटरनल रिजन्स आसा जे तुमकां आमी सांगले थोडे रिजन आनी खूब रिजन्स आसतले. सो आमचो डिमांड इतलोच आसा की हो जो मेनन आसा पळय जे आयज स्टेटमेंट केला तितूंतल्यान तेणी माघार घेवची आनी जे डॉमिसायल आसा ते काडपाचो जो विचार केला तो विचार तेणी रद्द करचो. तें चिंतपाचें सुद्दां ना आनी तें जर तो करपाक सोदता जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स सगळ्यांत पयलीं तेच्या फुड्यान आसतली. प्रोटेस्ट करपाचे आहा तुमी प्रोटेस्ट जर तेणी केले जाल्यार 100% प्रोटेस्ट करतलेच आमी. कित्याक हें आमी खोपून घेवपाचें ना. आनी आतां नेकाची टीम येयला, आतां पळोवया गोंयचें रँकिंग कितें कितें जाता आनी कितें ना तें. एक्चुअली हे सगळें MLA कडेन डिस्कस जावपाक जाय आसलें, CMA कडेन प्रेझेंटेशन जावपाक जाय आसलें. हें जाल्यार आमकां खबर ना. जर CMA कडेन जाल्यार बाकीच्या MLA कित्याक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना हें आसा. सो हें सगळें जर जावंक ना जाल्यार ते तेणी करपाक जाय. हो खूब कितें कितें हायड करता. हो जो मेनन आसा आयज जर तूं पळय मिनिट्स ऑफ मिटींग तेंचे 2024 आसा ते ECचे जावं एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलाचे जावं एकेडमिक कावन्सिलाचे जर तुमी पळयत वेबसायट ओपन करीत जाल्यार तेंचे 2024 जुनाचे अपलोड जाल्ल्या. त्या नंतर 2025 मेरेन एक वर्स जालें तेणी मिनिट्स अपलोड करूंक ना. एक वर्स लागना मिनिट्स अपलोड करपाक. म्हणजे हो कितें तरी लिपोवपाक सोदता. जे गव्हर्नमेंटाचे फंड्स येता, सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो फंड येता इन्फ्रास्ट्रक्चराक, तो पासून तेचे कितें करता कितें ना हेची ट्रान्सपरन्सी वेबसायटीचेर मेळना. म्हणजे हांगा कितें तरी गोलमाल चल्ला आनी हे गोलमाल लिपोवपाक लागून हे सगळें आसा ते खापर आहा ते गोंयकाराच्या खड्ड्यार खावपाचें हें मेननान डिसायड केल्लें. मनोज बाब, रिसेंटली गोवा युनिव्हर्सिटी फाउंडेशन डे गव्हर्नर ऑफ केरला राजेंद्र अर्लेकर ताणें म्हणलें गोवा युनिव्हर्सिटी शूड फोकस ऑन गोंयांक कित्याक लागून बेनिफीट करता तुमी, गोंयांक लागून कितें रिसर्च करता, गोंयांक लागून भुरगे कशे तुमी फुडें काडटा. तेजे विपरीत आतां हो स्टेटमेंट. करेक्ट, एक्झॅक्टली हें तेंच चल्लां. कित्याक आयज युनिव्हर्सिटी जेन्ना आसा, युनिव्हर्सिटीन जेन्ना डिफरंट तुमकां जर सांगलें खुबशे सब्जेक्ट आसा, प्रत्येक स्कॉलर थंयसर रिसर्च करता. ते रिसर्च जेन्ना करता तेन्ना गोवा रिलेटेड रिसर्च थंयच्यान प्रमोट जावपाक जाय. लायक गोंयचे मेगा प्रोजेक्ट आसा, ह्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून गोंयचेर कितें हें जाता तेचो रिसर्च जावपाक जाय. उदकाचो बाबा कितें आमकां शॉर्टेज पडटली, उदकाचो कितें प्रॉब्लम आहा तेचेर रिसर्च जावपाक जाय आसलें. गोंयची आमची डेमोग्राफी हिस्ट्री सब्जेक्ट शिकता आमी, जॉग्राफी सब्जेक्ट शिकता, अशे कितलेशे लँग्वेज सब्जेक्ट शिकता. सो भितर गोंयचेर बाबा गोंयचे कल्चरल जिनोसायड कसो जाता हेचेर रिसर्च जावपाक जाय. गोंयच्या डिफरंट सब्जेक्टांचेर हेचेर रिसर्च जावपाक जाय. तो रिसर्च सोडून हेंकां आपले लोक थंय घालपाक जाय. कित्याक एम्प्लॉयमेंट हांगा एजन्सी जाल्या ही. गोंयांत जी डिपार्टमेंटां आसा ती गोवा शिपयार्ड जावं नाल्यार हे जे आसा पळय हेंकां आपल्या लोकांक भरपाचे एजन्सी रिक्रुटमेंट एजन्सीज जाल्या. आनी हे कोण जाला, हे HR मॅनेजर जाला. हे वायस चॅन्सलर न्हू, हे HR मॅनेजर. आनी HR मॅनेजर हे फक्त आपल्या लोकांक हाडपाचे एजंट कशे वापरता. सो हें बंद जावपाक जाय. जशें केरला गव्हर्नर जो आर्लेकरान जे सांगला पळय ते एक्चुअली जावपाक जाय पूण ते हांगा जायना आनी ते तेणी मनार घेवपाक जाय.
फाटल्या दिसान तो इशू जालो पेपर लीक कितें जालेले पळय तुका दिसना हांगा इशू आहा पळय ते रँकींग देंवयता पळय इश्यूज भरपूर आसा आयज की हांवूय त्या युनिव्हर्सिटीन शिकला हांवेनूय पळयला तेची युनिव्हर्सिटीचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आसा भितर थंयसर कितलो थंयसर सिरियसनेस आसा कितें आसा हें सगळें आमी पळयत आसा तितून भरपूर चेंजीस करपाची गरज आनी तेकाच लागून आयज जशें विरेशान सांगलें जो स्कॉलर थंय येवन काम करपाक सोदता जो आयज बऱ्या हितून काम करता तेंकां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी मेळना हांगा ते कोणाक हाडपाक सोदता जेंकां ते तेंचे बूट पॉलिश करतले पळय तेंकां ते हाडपाक सोदता हांगा तेंच्या अंडर रावतले पळय तेंकां ते हाडपाक सोदता म्हणजे जे गोंयकार तेंकां क्वेश्चन करता ते गोंयकार नाका जे गोंयकार युनिव्हर्सिटी बरी करपाक सोदता ते तेंकां नाका तेंकां रँकींग दिवन गोंयकाराचेर ते घालून आपल्या मनशांक भितर घालपाक जाय ही कॉन्स्पिरसी चल्लेली आसा हें सगळे कडेन चल्लेलें आसा आनी भायले जे गोंयान येतले पळय जो मेरेन हे भायले व्हडले व्हडले पोजिशनाचेर आसतले हेच करतले म्हणून आमी हे भायल्यान ब्लेम तेका लागून करता कित्याक तेंकां मातयेचो मोग ना ते येयला गोंय एक्सप्लॉयट करपाक गोंयान येवन आपले लायफ सेटल करपाक आनी आपल्या सोयऱ्यांचे आनी आपल्या फ्रेंडांचे आपल्या स्टेटीतले तेंकां हाडून हांगा सेटल करून दिवपाक तुम्ही एज्युकेशन मिनिस्टर कडेन इसारतले एक्सप्लेनेशन ऑर क्लॅरिफिकेशन हय आमी तेच्या कडेन आतांच मागता की तेणे हेचेर असेंब्लीन तो विशय येतलो कित्याक आतां असेंब्ली आसात पूण हेच्या पयलीं कित्याक असेंब्ली जाता म्हणसर आनी टायम आसा सो सीएमान हेचेर स्टेटमेंट करपाक जाय कित्याक हे जे व्हडले स्टेटमेंट जेन्ना वायस चान्सलर करता आनी एज्युकेशन मिनिस्टर वोगी आसा पळय हें जावपाक जायना हांव प्रेसा कडेन मागता जेन्ना सीएम तुमकां आतां नेक्स्ट मेळटलो तेन्ना हांव क्वेश्चन करा तेका डॉमिसायलाचेर हो जो स्टेटमेंट केला हो सारको आसा काय ना तेचे म्हणणें कितें आसा डॉमिसायल काडून उडोवपाचें गोंयकारांक बेकार दवरपाचें काय ना भायल्यान हाडपाचें काय ना तेणें आन्सर करपाक जाय तोंड बंद करून रावपाक शकना सीएम फक्त तुमी चान्सलराक मेळटले की गव्हर्नर आमी सद्या तरी ना की आतां असेंब्लीन आसा असेंब्लीन मेळ्या उपरांत आमी तेच्या कडेन कितें मिटींग करपाक जाय कित्याक तो जर फुडलो कितें स्टेप घेता ते पळोवपाक जाय आतां 3 दिसांची नेकाची तेंची विजीट आसा ती जाल्या उपरांत मागीर फुडले स्टेप कितें आहा ते आमी डिस्कस करतले ते रॅगिंगाचे इश्यू जालो थिंगा सगळे युनिव्हर्सिटी पेरंट्सांनी कंप्लेंट केला की नॅकेड भुरग्यांक मागीर काय आयडिया ना पळोवंक ना तें कुरका देखून तांकां चलोन येयले ओके म्हाका काय आयडिया ना कित्याक हांवें खंय पळोवंक ना तें पूण जर तें जालां जाल्यार इट्स व्हेरी रॉंग तें जावपाक जायना कित्याक हांगा भुरगे शिकपाक येतात रॅगिंग करपाक न्हू तो कोणूय करूं मागीर तो गोंयकारान करूं नाल्यार भायल्या स्टुडंटान करूं इट इज नॉट एक्सेप्टेबल कॉम्पिटिशन केलें म्हणजे VC आनी तें ना म्हाका नो आयडिया सो हांव तेजेर डायरेक्ट कमेंट करपाक शकना कित्याक हांवें तरी तें खंय पळोवंक ना आनी आयकूंक ना